नमस्कार. बोड्डे बिचोली हांगासर काल रातच्या टायमाचेर एक हेवी व्हेकल जेन्ना ह्या गल्लीसून भायर सरताले तेन्ना खांब्याची वायऱ्यो ज्यो वर्किंग कंडिशन आसल्यो त्यो सगळ्यो तोडीत फुडें गेलो अशी म्हायती येता. आनी त्या प्रमाणे फुडल्यो जी लायटी कट जाल्या उपरांत रातभर हांगासर लायट नासली आनी सकाळ पर्यंत लायट नासली. ज्या पद्दतीन फाटसून काम चालू आहा इनिशिएटीव इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आनी सगळ्यांनी फुडाकार घेवन आयज ही लायट पूर्णतः हाडपाचो प्रयत्न केला, खांबे लायले, पूर्णतः आतां बिचोलीन आतां लायट हाडपाचे प्रयत्न केला आनी त्या पद्दतीन विविध पद्दतीन तेंच्यांनी काम केल्लें आसा. ती सादारण 1:30 1:45 सुमार एक हेवी कंटेनर येयलो हेवटेंतल्यान. म्हणजे हालीं मातशें कॉमनूच जालां तें हेवटेन कंटेनर येवपाचें. इंडो आर्या नेस्लेचे हेवटेन कंटेनर येतात आनी 1 2 4 आमी अशें रिवर्स मारून धाडले. काल 1:30 1:45 जाल्ली आनी कितें जालें, सगळें न्हिदेन आसलें न्ही, कळ्ळें ना तें आनी एकूच आवाज जालो सगळो शॉर्ट सर्कीट कशें आनी इमिडिएटली लायटी सगळ्यो गेल्यो. ताच्या नंतर हांवें भायर येवन तितूंतल्यान कितें जालें की कंटेनर गेलो तो कळूंक ना खंयचो आनी कितें तो. इमिजिएटली एमर्जन्सीक सगळ्यांक फोन केले, इलेक्ट्रिसिटी, ताच्या नंतर पोलीस, आनी इमिजिएटली एक्शन्स घेतली. इलेक्ट्रिसिटी इमिजिएटली आयली, तेंच्यांनी वायर अश्यो सगळ्यो लायव वायरी आसल्यो त्यो अश्यो पडलेल्यो सगळ्यो. इवन मागीर कितें जालें, एवढ्यांतल्यान 2 4 अश्यो गाडयो येताल्यो रातच्यो, हांवें ते मागीर थांबयल्यो आनी तेंच्या सांगलें राव म्हणून. इलेक्ट्रिसिटी आयले आनी तेंच्यांनी इमिजिएटली वायरी सगळ्यो स्विच ऑफ करून सगळ्यो वायरी काडल्यो. आनी हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा कितें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक जे इमिजिएटली आयले. आयज सकाळच्यान तेंच्यांनी काम सुरवात केली आनी व्हेरी फास्ट इनिशिएटीव घेवन हें सगळें केलें. आतां नवीन खांबे बसयता 1 2 3 आनी जी आतां हायट जी आसा ती वाडयली. म्हणजे आतां कंटेनर चुकून सुद्दां जर पावले हांगा जाल्यार कांय प्रॉब्लम जावपाचें ना अशें आमी करून दवरलेलें आसा. आनी मे बी आतां एक्सपेक्ट करता आमी 1 2 3 वरांनी वायरी ओडून इमिजिएटली सगळे जाग्यार पडटाले. हय, आतां कितें जाला व्हडलो एक प्रॉब्लम म्हणजे आतां गुगल जो आसा न्ही तो गुगल हेवटेंतल्यान रोड दाखयता. सो मे बी आतां आतां खंयच्यान तरी गुगलाच्यान हें करून तो डायवर्जन दाखोवपाचें अशेंच आमी आतां जस्ट डिस्कस करताले. तो एक आनी दुसरो म्हणजे म्युनिसिपालिटी आनी जे कोण कन्सर्न पर्सन आसा तेंच्या कडल्यान हेल्प घेवन थंय जो रोड डायवर्जन जाता आमकां भितर येवपाक तो एक मोठोसो board no entry for heavy vehicles okay अशें करून आमी आतां कितें तरी हें करून मागता म्युनिसिपालिटी कडेन इमिजिएटली. आमी वॉर्ड नंबर 7 आसा. काही दिसां पयलीं एक 15 दिसां पयलीं हांवें सीओ कंप्लेन दिल्ली एक बेगीतल्या बेगीन कावन्सिलाची एक मिटींग घे आनी सगळ्या डिपार्टमेंटाची मिटींग घे. तशेंच आमी आमदाराकूय कळयल्लें की बेगीत बेगीन मिटींग घे, मनसुनाची जे कितें पोल्युशन आसा आनी कितें आमकां तो त्रास जाता दर वर्सा ताजेर सुदाव करपा खातीर घे. कित्याक कित्याक पावस सुरू जालो की मागीर लोकांच्यो कागाळी आयकच्यो पडटल्यो आनी त्रास जातलो काम करपा वर्सा. तेन्ना आमदारान डेप्युटी कलेक्टरा कडेन उलोवन कन्सर्न ऑफिसरां कडेन उलोवन इमिजिएटली ताणें मिटींग घेतली तांबडी शाळेन आनी बरो रिस्पॉन्स दिलो. आमदार आमचो धडाडीचो आसा, नेटान काम करता. ताणें आमच्या उतराक पयल्यान पयलीं प्रायोरिटीचेर म्हजें काम घेतलें. ताका सांगलेलें हांवें लायटीचे विशय आसा, लायटीचे पोल पडपाच्या मार्गार आसा, आमची झाडां थोडी आसा मांद्रेकार वाड्यार म्हणनाका किंवा पिराची कोणी म्हणनाका. आनी इमिजिएटली आमदारान एक्शन घेतलेलें, सीओन कॉपरेट केल्लेलें आसा. सीपीन तर सदींच म्हज्या फाटल्यान आसा प्रत्येक कामाक. आज सीपीन म्युनिसिपालिटीची इमिजिएटली गाडी धाडली आनी मोठ्या प्रमाणात काम जालें. इलेक्ट्रीक जेई एई आमचो दीपक आसा, सगळे डिपार्टमेंटचे जे ऑफिसर आसा त्या सगळ्यांनी ताका सगळ्यांक विश्वासान घेतलेलें हांवें आनी सांगलेलें प्रायोरिटीचेर हें घे म्हणून. आनी ते हांव उपकार मानता की तांच्यांनी बेगींतले बेगीन पावसा पयलीं आमचें काम चालू केल्लें आसा. आनी आयज खांब्यार आयज आमचें दादा महाराज मनू महाराजकार म्हणटा ताच्या घरान डेंजर जावन आसा. ज्या जाग्यार स्कूल आसा त्या खातीर अडचण खूब जाताली. कालूच एक इन्सिडंट घडलो राती कडेन की व्हडली गाडी ट्रक येयलो आनी सगळ्यो भायरी उडयल्यो. तेन्ना परत तेन्ना उडयल्या कारणान सगळ्यो लायटी नाशिल्ल्यो आनी आयज ते एक जोरात काम चलता, तुमी पळयता आसतलें नेटान काम चलता. तशेंच मांद्रेकार वाड्यार आमी 2 खांबे आसा ते शिफ्टींग मारलेले आसा. ते आमचे जेई आसा दीपकान ताणें सांगलेलें आसा येयन सांगलेलें बेगींतले बेगीन करता. आनी तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा की बेगींतले बेगीन मनसुनाची बेगींतले बेगीन आमची कामां करची. प्रुडंट हाका ती सुद्दां काम. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.